लज नासलेले अती जातकूच माती जाता म्हणटा पळय तशें वाडे वाडे अक्कल बुडे म्हणटा पळय तशें हे आमदारांचे हे मिनिस्टरांची अशी गत जाल्ली हेंच्यांनी आनी ह्या वेळार देशाक संकट येयल्लें आसा 25 लोक मेल्ले आसा पहलगामाक मरोन आमच्या हे आसा मिलिटरी आहा तेंच्यांनी सिंदूर प्रोग्राम चालू केला सिंदुराची एक हे करून दवरला आनी तेंच्या बद्दल ते लढाई करता पाकिस्ताना वांगडा आनी लोक तेवटेन जम्मू काश्मीर पंजाबा हरियाणा सगळे लोक आपले आपले हितून परीन वेगवेगळे काम करता आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान आपलो बर्थडे सेलिब्रेट करूंक ना आनी एक 4 मेले आसा पळय मिनिस्टर टुरिजम मिनिस्टर पळय खंवटे मागीर ती लोबो मागीर ते मिस्टर लोबो आनी मिसीस लोबो हे सगळे मिळून पळय आज्जेच्या बुटव्याक लागून हे नाची हेरिटेज करता पळय नाची करता हांकां दुख सुख काय ना हे कितें आसा ना देशद्रोही हे पार्टी द्रोही हे खरें म्हणजे जाल्यार समाजद्रोही हे लोकांचेर अन्याय करून दुसऱ्या पार्टीन गेले हे असले द्रोही हे सगळे वटेन हे द्रोही हे आनी कितें बरें करतले हेंच्यांनी आनी हो आतां खरो प्रोग्राम करपाचो प्रायम मिनिस्टरान कितें सांगलें सद्या इंडिया भितर कसले बरे बरे प्रोग्राम करप ना म्हणलें हेंकां हेंच्या काना पर्यंत ते पावोंक ना कितें फुटल्या कितें हेंचे कान अक्कल नाका कितें आनी चीफ मिनिस्टर आमचो कितें पळयता हेणे दिवंक जाय हांकां भायरी आनी गेट आउट करूंक जाय असल्या लोकांक गेट आउट करपाची चड गरज आसा तांकां देशाचें पडोन वचोंक ना तांकां लोकांचें पडोन वचोंक ना सिंदूर कित्याक लागून आज कारनामे चललेले आसा ते कित्याक लागून कोणाक लागून म्हणजे तुमची हे सगळे वयर चल्ला ते नाटक सगळे काय कितें पार्टी हे सगळे वयर करतात आतां मिलिटरी सगळे करता हे नाटक कशें दिसता तुमी जेन्ना तुमकां सूख दूख नासतना असले प्रोग्राम करता पळय म्हणजे अशें दिसता की वयर प्रायम मिनिस्टर आहा तो नाटक करता हांगासरलो CM आहा तोय नाटक करता चीफ मिनिस्टर स्वता सांगता की लोकांनी अशें वागूंक जाय तशें वागूंक जाय म्हणून अरे मेल्या न्हू तुमकां हांव सांगूंक सोदता आपल्या हेतून वचा सरपंचाक लागीं करा लोकांक लागीं करा देशान अशें जर येयत गोंयान आमच्या अशें कितें कशें रावंक जाय कितें करूंक जाय कशें ब्लॅकआउट करूंक जाय खंय बाजार वचचो ना कशें तुमी सामग्री तुमची सांबाळून दवरा अशें मार्गदर्शन करा मरे मेल्यान ते करपाक जायना फक्त आज्जेच्या बटव्या फाटल्यान धांवता आज्जेचो बटवो जाय तुमकां आनी तुमकां कांय ना हां ट्युरिस्ट लोकूच गेल्ले थंय मेल्या मरे तूं आनी टुरिजम मिनिस्टर तूं हय टुरिजम मिनिस्टर तूं तुका मातशें पण कितें तकलेन आसा तुज्या का वाडे वाडे अक्कल बुडे रे तुजी हां वाडे वाडे अक्कल बुडे त्या केदाराची जर बुडल्यात हेवटेन नाचो ते लोबो तेंची ती बुडोनूच हेवटेन वयतलो तेवटेन वयतलो नाची करतलो सगळें करतलो आनी शेवटी नांव कोणाचें येतलें खबर आहा नांव कोणाचें येतलें हांव चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदतां असल्या लोकांक मरे धांवडोवन घाल हे लोक पळय नाची करता तांकां धांवडोवन घाल तांकां सूख दूख कोणाचें ना ते आपल्या पार्टीचें जावंक ना ते तुजें जातलें हें तुजें म्हणणें हांव सांगता तुका हेंच्यांनी पळय आतां केला हेरिटेज प्रोग्राम करता हो दीस रे हेरिटेज प्रोग्राम करप गांवांनी लोकांक समजोवन तांकां सांगपाक जाय तांकां मार्गदर्शन करपाक जाय अशें जाल्यार अशें जातलें अशें जाल्यार अशें जातलो ते नेवीचो मिलिटरीचो एकट्या मनशाक हाडा तेजे ताका सांगा कितें देशान जाल्या उपरांत आमी कितें करपाक जाय असो गोंयान पर्यंत आमचें येवं नाका आमी मागना की आमचे देवांचे हे हांगासर इतले बरें आहा की मागना कित्याक देवाक तुमी खाल्लो पण देव आमकां जाय आमी दवरला ताका आमची भावार्थ आसा त्या देवा वांगडा कित्याक तुमी वडाचें झाड दवरना खापरेश्वर दवरिना तुमी कोणाक दवरिना पण देव तुमच्या फाटींक लागत न्हू तुमकां लागून आमी इनोसेंट लोक वयतले म्हणून हे प्रोग्राम पळय करता ते मातशें स्टॉप करा नाका जाल्यार भानगड करना मागीर तुमचे दाखोवपाचे दात ये आनी चावपाचे दात ये म्हणजे थंय पळय चल्ला जम्मू काश्मीराक लोक तळमळटा हां खंयसून बॉम्ब येत आनी कितें जायत म्हणून हे तुमी मातशे तुमच्याच पार्टीचे लोक थंयसर उलयतात पळय मरे आनी तुमी हांगा दुसरें करता तुमी द्वेश दवरी न्हू तुमी पार्टी दवरी तुमी सगळे दवरी समाजाचे समाज कंटक तुमी इतले तुमकां सांगीन दिसता हे प्रोग्राम आतां आनी करपाचे हय 3-3, 4-4 दीस प्रोग्राम तुमकां हे प्रोग्राम करना जाल्यार तुमच्या पोटान अन्न वयचें नासलें कित्याक लागून हो प्रोग्राम तो आज्जेचो बटवो तुमकां मेळपाक जाय समाज हे पावला काय थंय सगळे एअरपोर्ट बंद केला सगळे लोकांक थंय इतले त्रास केल्ले आसा आमी हांगा सुशेगाद आसा आनी तुमचे हे हांगासर नाटक चल्ला तुमी समाजाचे लोक तुमकां लोकांनी परत जिखोवन दिवंक जाय असले तुमी समाज कंटक म्हणजे असो दिसता तुमी हो प्रोग्राम केल्या उपरांत खुबश्या लोकांनी तारा कितें गो हे लोक प्रोग्राम करता म्हणजे तो प्रायम मिनिस्टर आसा काय नाटक करता गो तो हे सिंधूचे नाटक हे मागीर थंयसर हे करपाचें नाटक पाकिस्ताना वांगडा तो बरो आहा म्हणून तर हे प्रोग्राम करता म्हणटा
पाकिस्ताना वांगडा आमचो प्रायम मिनिस्टर बरो आहा म्हणून हे लोक तेजेच पार्टीचे लोक हे प्रोग्राम करता म्हणटा आनी तूं आनी तेंचे पार्टीक लागून तेंचे बरें उलयता काय म्हणून म्हाका विचारता. अरे केदो व्हडलो प्रोग्राम केला तेणें सिंधुराचो. अभिमानान बायलांनी हें जावपा सारकें की ज्या दादल्यांक मारले त्या बायलांक सिंदुराक लागून नांव दवरलें आनी येदो व्हडलो तेंचो मिशन चालू आसा आनी हे मेले पार्टी करता. हेरिटेज पार्टी जाय काय हांकां लज दिसूंक जाय तुमकां. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता, तुमी तुमचो बर्थडे करूंक ना. तुमच्या मनान भावना आसा कळटा आमकां, पण हे तुमचे पळय चमचे आहा हेंच्या चमच्यांचो दवलो मातसो मोड आनी दवर, त्या शिवाय हे सुदारपाचें ना. देव बरें करूं.